जे पोगो डेफिनेशन आम्ही गेली 7 ते 8 वर्सां ह्या सरकारा कडेन मागता. तेज्या पयलीं ह्याचो BJPचो सरकार आसलो तेन्नाच्यान आमी मागताले आनी तेन्ना खूब जाणांन आमची फकाणां मारलेली की आमी कितें मानता पोगो बिगो कार्टून हे नेटवर्क हे सगळे गजाली म्हणून जाल्ले. आयज फायनली ह्या 7-8 वर्सान आमचो आमदार जो एसेंब्लीन पावल्लो, पयल्या एसेंब्लीन आमी बील घातलेलें, आतां रेजोल्युशन घातलें. आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्वता एक्सेप्ट केलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन गोंयकार कोण हें लिगल आसा, कॉन्स्टिट्युशनल आसा, कायद्यान बसता आनी तेणी स्वता आपल्या तोंडान द गोवा सक्सेशन एंड नोटरीज इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट 2012 हो वाचून दाखयलो कोणाक हो कायदो लागता तो. आनी तेणी सांगलें की गोंयकार कोण हें ऑलरेडी डिफायन जाल्लें आहा, जाल्यार तूं रेजोल्युशन रे कित्याक घालता काय म्हणून. हे घालपाची गरज ना, हो कायदो ऑलरेडी आसा म्हणून. सो जे कोण आमकां हेच्या पयलीं एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले, एंटी इंडियन म्हणटाले, तेंच्या एक कांसुलार पडलेले आहा. स्पेशली आयज जे 2 जाण उठ्ठाले, काब्राल आनी मायकल, आनी कानान येवन जो दिगंबर कामत सांगतालो हेंचेर, तेंच्याच सीएमान कांसुलार मारलेले आहा, बरें सणसणीत मारलेले आहा स्वता कायदो वाचून. हो कायदो एक्चुली आमी वाचपाचे आसले, हो कायदो विरेश वाचपाचो आसलो, पूण तो कायदो सीएमानूच वाचलो. सो सीएमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुवें तुज्याच आमदारांची एक्चुली तोंडां फुडाराक लागून बंद केल्लीं आहा. आतां तुवें सांगलां कायदो आसा, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू, आमी एंटी नॅशनल न्हू, हें प्रूव जाल्लें आसा. हेका लागून आमी खूब हॅपी आसा. आमी सगळ्या गोंयकारांक सांगता की आमी जो मेरेन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो शब्द ह्या एसेंब्लीच्या कायद्यान ह्या गॅजेटांचेर हाडिना, ह्या एसेंब्लीन ते बील पास करून घेयना, तो मेरेन आमी तरी ओगी रावपाचें ना. सो तुमचो सपोर्ट गोंयकारांचो आयज आमी पयला. गोंयकार आयज रावल्ले पोगो डिस्कशन. ऑपोजिशनाचे सुद्दां लोक जे आमकां मेळटाले, जावं रुलिंगाचे पासून जे लोक, जे स्टाफ आसलो आनी कोण आमकां मेळटाले आयज एसेंब्लीन दीसभर आमी भोंवताना, ते आमकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटाले. कित्याक म्हणटाले? कित्याक ते गोंयकार, तेंच्याय काळजान गोंयकारान. उदय विरेशान सांगलाच, आतां काब्राल आनी मायकल लोबो हे गोंयकार काय ना, हेंचो DNA गोंयकारांचो आसा काय ना हें चॅक करचें पडटलें. हें आमी करतलेच. हे दोगांचे DNA कितें आहा तो दिगंबर कामताचो DNA कसलो आहा तो सगळ्यांक खबर आहा, तो मोती डोंगरा वयलो. तेका ते आमकां प्रूव करपाची गरज ना. मायकलाचे आनी काब्रालाचे हेंचेंय आमी चॅक करतले कितें आहा फुडें तें. आनी हेंच्यांनी आयज उठोवन बरें गेल्लेलें आसा. गोंयकारांक आपली लायकी दाखयल्ली आसा की हे गोंयकार विरोधी आसा, हे मायग्रंटांच्या वोटांचेर आसा. निलेश काब्रालाची मिनिस्ट्री गेल्ली आसा, तेचो आतां आमदारकी तेचो कॅन्डिडेचरूय वचपाचो आहा म्हणून तो सद्या फडफडटा. तो BJPक आपुणूच सारको कॅन्डिडेट म्हणून तो दाखयता. तो सद्या कोलकोल्ला, तो भियाला कित्याक तेजी टिकेट कोणाक तरी दुसऱ्याक वयता आनी तो फ्रस्ट्रेशनान तो उडत आसा. उडो न्ही, कितलो उडटा तो पळोवया हो काब्राल. आनी तेकाय सांगपाक सोदता, बाबा तुका टिकेट मेळना, तूं बेश्टो उडो नाका, बेश्टी वायटपणां आमच्या वांगडा घेवं नाका. तूं आसा तो बरो आसा, सुशेगाद तुजो पेट्रोल पंप धंदे चलय, आरामान राव, थंय पेट्रोल घालीत राव, पूण हांगा उज्या कडेन खेळो नाका. पेट्रोल आनी उजो वांगडा वचना, स्पोट जाता. इतलीच तुका वॉर्निंग दिता.